म्हणटा पण बरो न्हू तो चड पियात जाल्यार वायट तो. पणजे बसीन वयचो पडलो एकदां गाडी पंक्चर आसा म्हणून. बिचोले रावता हांव बसीन चडलो. ल्हान आसतना एक उमेद असली ड्रायव्हर गाडी कशी चलयता ते पळोवपाची उमेद असली. त्या ड्रायव्हरा फाटले जाळी कशी असता त्या सिटार बसपाची उमेद असली. हांव त्या सिटार बसलो. बिचोलसून गाडी स्टार्ट जाली. गाडी बोड्ड्या पावता म्हणसर एकटो बरोच जाला, बरोच टायट जाला आनी तो बसीन चडलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो हे उठ डेलीचे शीट. आता त्याच्या तोंडाक कोण लागतलो बेवडो न्हू. हांव उठलो फाटल्या सिटार बसलो आनी तो त्या सिटार बसलो आनी तो पळयता ड्रायव्हर गाडी कशी चलयता ती ड्रायव्हराक पळयता, म्हाका पळयता आनी एन्जॉय करता. गाडी म्हापश्यां रावली. ड्रायव्हर गेलो चाव पिवपाक आनी हो सोरेकार म्हाका म्हणपाक लागलो शीट हाडय आं रोकडो येता. देवलो ड्रायव्हराच्या सिटार बसलो आनी कितें तरी केलें आनी परतो आपल्या सिटार बसलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो आतां पळय आं गाडी खंय चलता ती म्हणपाक लागलो सोरेकार म्हाका. हेणी कितें तरी केलें तें हांव नको पयलीं कळना म्हाका मागीर कळ्ळें. मागीर तो ड्रायव्हर येयलो चाव पिवन आनी आपल्या सिटार बसलो जाल्यार कोणी तरी गियराचो तो रॉड आसता पळय तो काडला आनी वयर थेयला. ड्रायव्हराचे चाळवले. आदी पयलीं पणजे पावपाक जाला लेट आनी हे कारस्थान कोणी केला. तो सोरेकार नेट्टान उठला आनी म्हणपाक लागलो कोणी केला काय म्हणून विचारता. बिचोलसून मरे तुका पयलो म्हापशा पावसर तो दाणो तुवें हालयलो तुज्या कडेन येयलो हांवें काडलो आनी असो तेयलो म्हणपाक लागलो. सत्यानाच गाडी ताळ्यो जावनी मातश्यो आवडलो जाल्यार. हांव असोच टायम काडना म्हाका मेसेज पावल्या मातसो.